परिशोध 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुझ्या नांवान आमी एकठांय येता. तुझे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराट कोर. आमची पावलां चलून व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओस्कोत आनी पातकी. आमकां घुसपा गोंदळांक सापडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कन्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलून व्हरूंक निर्मूं नाका. तुजे सवे आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक, स्वता सरशिल्लीं कडसरणां जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमकां पावोवंक. हे सगळे आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगळे सुवातेर आनी सगळे वेळार बापा आनी पुता एकवटपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव येता आनी आयज सेमीस भेटी ना ते कारम सायबिणीचे मोजतीन देवान आपल्याक उपकार फावो केल्ल्या पासत दिन वाजता ग्रेगोरियो फेर्नांडीस तशें एमिसान मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस मनयन देवाक दिन वाजता जयला इस्तेबेरो. आमच्यो गोरसो आमची मागणी एमिसान दवरून मागतना उगडासरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडेन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची चोणेकल्याची गरज तेवा आमकां धरून ही मिसाची भेट पेटोवया. कोरोना महामारेक लागून मरून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख, पिडेन आसलेल्यांक पेकोवणी, काळजां मतीन भिरांत घेवनचे येतोल्यांक देवाचें बरेंपण मागुया. आमकां देवान बरेंपण दिलां, देवाचे उपकार आठोवया. आनी देवाचे उपकार आठोवन आमकां देवान बरेंपण दिलां तें मानून घेवन जियेतना आयज जेजूच्या स्नानाची परब संबरमता. ह्या जेजूच्या स्नाना वेल्यान आमकांय आमचें पवित्र स्नानाचो उगडास करया. आनी ह्या पवित्र स्नानाचो उगडास करतना आमची ते सावां जावं मागीर हांगासर आसलेलीं जावं मागीर टिवीचेर पळयतलीं तांची एकठांय करून देवाक भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब सुवरता. आपल्या पुता जेजूच्या पवित्र स्नाना दिसाक बापान आपलो पूत जेजू व्हडा आपुरबायेचो पूत म्हूण आमकां दाखोवन दिला. आमी सगळीं देवाची आपुरबायेचीं भुरगीं आनी आमच्या पवित्र स्नाना दिसातान देवान आपल्या कार्यांत आमकां भाग दिला. तर आमकां दिल्ले हे आपुरबायेचें जिवीत सदांच बऱ्या खोडण्यांतल्यान उतरांतल्यान आनीक आमकां दिल्ल्या कार्या वरवीं आमी बापाची आपुरबायेचीं भुरगीं कशीं सदांच चलूंक आनी जिवूंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. तशेंच आयज
सांज वाजाची भोगती वडापणाचो दीस पाळटा हांव. तांकां फुडें घालून हे पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भोक्तीपणान आमी भावार्थान सगळीं वांटो घेवया. आनी जायते पावटी गोंयकाराच्या पुताची नसाय. जायते पावटी देवान दिला बावतिजमान सांगताना आपले भुरगीं आमकां केल्या. हे भुरग्यांचें दायज जिवंक चुकल्या. हांव सर्गीचो नागरीक आनी सर्गीचो नागरीक म्हणटच हांव म्हजें बरेंपण जिवंक चुकलां देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडून म्हणया. हांव पालकी सोर पोतवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुरयाव सारोस सांगता. मनान चिंतून तोंडान सुचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलेच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. ओनोन देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो एकलोच पूत आमच्या मनीस सैमान दिश्टी पडलो. आमकां सारको जालो आमी ताका वळखता. ताचे उद्देशी आमची काडसां बरोवन आनी ताची सारकी जावंक पाव म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हो आसा सेवक म्हजो हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें वेंचून काडलोलो संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी न्हीद हाडूंक म्हज्या आत्म्या बोल्लोलो. बोब मारून आदोरना. आपलो तळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलोली बॅट मोडिना. मिणमिणटी वाट पळयना. खरे नितीच्या राजवट विश्वासीपणान हाडटा. खरी न्हीद प्रितुमेचेर स्थापोसर तो हालचो ना. चेपून दामून उरचो ना. ताच्या दोर्मसाचेचे वाट दीप जुणवे पळयत आसा. सर्वेस्पर अशें सांगता. नितीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुजो हात हांवें दवरला. तुका हांवेंच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक कोयदीक गुलाम जालोल्यांक बोणकोणींतली सुटका दिवंक काळके खोणींत बसलोल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक म्हजे पोरजेचो कोरार आनी राष्ट्राचो उजवाड तुका निमून दवरला. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब
सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पोराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पोराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराक पोरणी पाठ करात. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पोराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. दोर्याच्या ल्हारां ओसड्यांचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पोराचो ताळो कितलो घणघणीत. कितल्या दोबाज्यान घासता सर्वेस्पोराचो ताळो. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवून देवाचो गुणगुण सुटला. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो हो एकूच साद घासता. मोहिमा. दोर्या सागरा वयर सर्वेस्पोरान शिणवासन मांडलां. सासनाक राजा कसो सर्वेस्पोर शिणवासराचेर बसला. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशां मोदें अंतर करिना म्हूण म्हाका तावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्या राष्ट्रांचो तो जावं, देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता, तो की देवाक आवडटा. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं सवस्कायचें शुभ वर्तमान परगटूंक इस्रायेलाच्या पुता धुवांक निरोप धाडलो. तोच सगळ्यांचो सोमी. जुआंवान स्नान परगटलें तेन्ना तावन गालिल्याक सुरू जावंक आख्खे जुदेयान कितें घडलें तें तुमी जाणत. देवान कशे भाशेन नाझारेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो तेंवूय तुमी आयकलां. वेतां थंय ताणें बरें शिपडायलें आनी देवचाराचे पदवेकार आसलोल्यांक बरी केली, कित्याक देव ताचे सोवे आसलो. देवाचें उतर. देवाचे परोपकार. उद्गार. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. स्वर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो अपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवाचे बासणी उदीक उदीक रावतलो देखून सगळ्याच्या मनान जुआंवा विशीं हो विचार उपर आसूंक लागलो. हो बी देवान मागलोलो न्हय मू. जुआंवान तांकां समेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकांत स्नान दितां खरें, पूण म्हजेवन बडवंत एकलो येता. ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच म्हजें पवित्र तुमकां उज्यान आनी उदकांत स्नान दितलो. तेन्ना सगळ्या लोकांक स्नान घेवन सोंपयतोच. आनी जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जावलो आनी पारव्याच्या रुपान स्वर्गांतान एक ताळो आयकूंक आयलो. तूं म्हजो व्हडा अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयण, जेजू देव आहलो, पूण तरी पूण बावतीस्म कित्याक घेवपाक गरज पडली जेजूक?
घेवपाक गरज आसलोली ताका वो लोकांक होडोवपाक गेले तेणें. कित्याक बावतिस्म कित्याक आनी आयज परब बावतिस्मा परब करता आसतना कित्याक तेजो म्हत्व आहा काय? जायना काय सांगो सोदनाय. बरें बाबू भयण, जेजू कोरो देव आनी कोरो मनीस. कोरो देव आनी कोरो मनीस म्हणटच मनीस म्हणटच ताका पवित्र स्थानाची गरज पडली. आमचे सारको सगळें ताका आसलें, भायरावन पातो. ताका एकूच ताणें पातक करूंक ना, हेर सगल्यो वस्तू ताच्या जिवितान ताणें केल्यो. आनी ताच्या जिवितान पातक सोडून तर सगल्यो वस्तू केल्यो जाल्यार देव मनशा भाशेन मनशाची सोडवण करूंक आयलो. मनशा भाशेन कश्टवलो, मेलो. मनशा भाशेन भूक लागली, हांगा थंयसर ताका बरेपणाची आशा लागली. आनी हेच खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक मनीस सारको सोडवण करूंक दिली. आनी मनीस सारको मनशाची सोडवण करूंक आयिल्लो देव ताणें आयज पवित्र स्थानाची जेजूच्या परब समारंभता. ह्या पवित्र स्थाना वेल्यान आमकां स्वर्गीचे नागरीक आमी जाल्या. ह्याच पवित्र स्थाना वेल्यान आमी देवाची भुरगीं जाल्या. आनी हें देवान बरेंपण तर आमकां फावो केलां. एक काणयेचो आस्पाव येता. एका राजाक जाय आसलें आपले पोरचेन आपल्याक जाय तें केलोलें आनी आपल्याक मानता तें केलोलें. तेन्ना ताणें हुकूम घातलो, कोणूय ज्यो वस्तू करतलो त्यो म्हाका आवडटा त्यो. आतां ह्यो सगल्यो वस्तू करतालो तेन्ना राजान पळयलें आपल्याकून लोक देवाक वयर मानता तो. आनी आपल्याहून देवाक मानता तेन्ना राजान एक मांडणी काडली, कशे भाशेन ह्या लोकांक देवा सोडलो पयस काडूंक जाय. ओदें ना जाल्यार देवाक म्हज्या हालांत दवरूंक जाय. आनी ताणें आपल्या मंत्र्यांक आपयलें आनी विचारलें कितें करपाचें. लोकांक म्हजो हुकूम मानून घेवं कसो तांकां सुदरावपाचें. आनी ते एकल्यान मंत्र्यान अशी सुचना केली, राजा देवाक काड न्हू आनी दोंगरार वयर लिपोवन दवर, लोक वयर वचना सोदूंक. आनी राजा म्हणलें हें जावचें ना, कित्याक लोक देवाक दोंगरार कितलोय वयर लिपोवन दवरूं सोदूंक येतलो. आनी लोक गेला. दुसऱ्यान म्हणलें राजा सोमदिरान पोंदाक लिपोवन दवर. आनी तेन्ना राजान म्हणलें लोक सोमदिरानूय भितर पावला आनी लोक थंय वचून देवाक सोदतलो. तिसऱ्यान म्हणलें राजा वयरूय लिपोवची गरज ना, ना म्हण पोंदाकूय लिपोवची गरज ना. देवाक मनशांच मोदें लिपय. मनीस सगल्याक सोदतलो आनी देवाक मेळचो ना केन्नाय. कित्याक मनीस सगल्यो सुवातो सोदतलो पूण आपणाचे भितर सोदूंक वेचना. राजान ह्या मनशाक शाबासकी दिली. बाबू भयणीनो, आमच्या जिवितान तेंच जाता. मनशा मदें रावतेल्या देवाक सोदिना. आनी ह्या खातीर 25 तारखेर आमी जेजूच्या जल्माची परब समारंभल्या. आनी जेजूच्या जल्माची परब तर समारंभल्या जाल्यार जेजूचो जल्म एक वस्त आमकां दिता. ती म्हणल्यार मनशा भाशेन मनशान देवान सोडवण दिली ती. इतिहासीक जेजू आसा आनी भावार्थाचो जेजू आसा. इतिहासीक जेजू वर्साच्या वर्साक ताची परब समारंभता. पूण भावार्थाचो जेजू आसा ताचे वर्सान वर्स तो आमच्या काळजान बिराड करूंक सोदता. आनी ह्या नातालांची परब आमी तेंच मनयता ती. वर्साच्या वर्साक देव म्हज्या काळजान जिवंक सोदता. भावार्थाच्या जेजूची आमी परब सोदता. आनी ही भावार्थाची परब करतना पयलें वाचप घेवया. मिणमिणटी वाट पालोवचो ना म्हणला. मिणमिणटी वाट म्हळ्यार कितें? हे भाशेन आलोत ती मुगे एक वाट आलो ती, पूण ती पालोव येता तेदोना. पूण पालोव येता तेदोना देव म्हणटा पण पालोवपा ना. कित्याक
मनशाक आपण बोरवोसो दिला, मनशाक हांवें उजवाड दिला, देव सांबाळटा. पूण तो उजवाड देव सांबाळटा तो हांव पावलयतां म्हज्या कोरण्यांतल्यान. ह्या खातीर म्हाका पवित्र स्थानाची गरज ती. आनी पवित्र स्थानाची गरज ल्हानपणी हो पवित्र स्थानान बावाट घेतलोलो. हांव पवित्र स्थान गेले तेदोना म्हाका उजवाड कोण दिलोलो? दुबावीण जेजून दिलोलो. बातिजमा टायमार कोण घेवन आसलो तो उजवाड? तें नाका नकोय म्हूण सांगया म्हाका. कोण कोण आसलोलो? बरें इंचा आतां कितू जाण पोदोन आनी मोदोन जालें आतां बरें. जावं साहेबा एकल्याक दोग जाणां तरी काळजी जाली आतोयर काडून. एक जाता तूं पोदोन मोदोन जालोलो भावार्था साक्षी दिवपा आनी दिवपा जायना. आनी केसो पोदोन आनी मोदोन तूं उगडा सरा तूं पोदोन मोदोन असो वावर ना तेदोना आनी आहा तेदोना तूं ना म्हणून तर डिनाय कोता. चय पयलो पोदोन मोदोनी हातीन उजवाड येयलोलो. कित्याक उजवाड दिल्लो पोदोन मोदोनी हातीन? तुमी हो उजवाड सांबाळूंक जाय म्हूण. पोदोन मोदोन कशें आवय बापूय कशी आनी आमी नागरिकां कशी हो उजवाड जोडटो सांबाळला. दुसऱ्या वदान हांव स्वर्गीच्या राजाचो नागरीक म्हणटोच अभिमानान हांवें पवित्रायेच्यो वस्तू उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान स्वभावान केल्या काय? हांव स्वर्गीच्या राजाचो नागरीक म्हणटोच देवाचो पूत दुवो आमी ह्या पूत दुवाचे दर्जो जियेला काय? शिववर्तमानाचे सोंपणे म्हणटा ताचेर म्हजें दादोसपण आसा देवाचो ताडान म्हणलें. म्हजें जिवीत पडयल्यार देवान म्हाका म्हणूं येता काय ह्या म्हज्या पुताचेर ह्या म्हज्या दुवेचेर म्हजें दादोसपण आसा म्हणून? उबी रावया. सोत मानता देवा. Sor podvedar Bapa, Sorgani Prythmeच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेस पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावर गोरम सांबावलो अंकवार मारयेतान सोलमलो पोंसपा ताकाल ताणें गोड सोंसले ताका कुस्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान शिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकठार पातकांचें भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ले अपुरबायेचें आपोवणें आपल्या जिवितांत जिवंक आनी दुसऱ्यांक तांचें आपोवणें अपुरबायेन जिवंक आपलो आदार सहकार दिवंक तांकां सांत जुजे वाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया. वेंचणुक्यो जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनीक पक्षांनी आपलो वावर सगळ्या दादोसपणान आनी उर्बेन करूंक आनी रात दीस आपले परजे पासत हिकमतीन वावरूंक तांकां सांत जुजे वाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया. आमी जोड एकलीं बापाचे दादोसपणान आसलोलीं ताची अपुरबायेचीं भुरगीं देवान आमच्या हातांनी घातलेलो दर परगोडणेचो वावर खालतीकायेन आनी जबाबदारीन करूंक आमकां सांत जुजे वाजाचे मोजतीन कृपा मागुया.
Jesucia, nawan Bapa, e magne kortao tuka. आयज आमी सांत जुजे वाजाची भोक्ती वाडोवपाचो दीस पाळटना हो भोक्ती वाडोवपाचो वावर करता ताचे खातीर मागुया. ताणी आनी आमी दर एकल्यान हो वावर सगळे फिकिरीन आनी मोगान करूंक सांत जुजे वाजाचे मोजतीन बापा लागीं करपा मागुया. Jesucia, nawan Bapa, e magne kortao tuka. बापा बावतिजमांतान आमी तुजीं भुरगीं जाल्या आनी आमचो गोंयचो भाव भाग्यवंत सुसेवास भाग्यवंतपणाच्या पावंड्या तर पावलो जाल्यार ह्याच बावतिजमाची देणी घेवन तो जियेलो. आमकांय आमची बावतिजमाची देणी घेवंक जिवंक आनी ताचे सारकी भाग्यवंतपणाच्या पावंडे चलूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन Amen. Amci Patka, Dumur Kadu, Nirmol Karsa, Dukabopu, Devani Murusha Mode, Sonan Koru, Shanti Koru, Asa Jesu, tu vesilo burgo tu so. Asa Jesu, tu vesilo burgo tu so. Golgi duka asti tona, waura toga duka beto. Sosa soglu uban buru, tuce mukar baba papo. मोच्या बाबू भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या दबाव सर्वेस्पूर मानून घेऊ. सर्गीच्या कोणवाल्या बापा तुज्या अपुरुबायेच्या पुताक पोरगोट केला त्या दिसाक आमी तुका वाकाणी दिता आनी ती देणी तूं मानून घे म्हूण मागता. सगळ्या संवसाराक पातकां धुवून काड आनी आपल्या सासणाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान तुजी कुशी पाडली. आतां ही तुजी भुरगीं तुका भेटयता ती ताची कुशीचे योजन जावं दी आनी आमची पातकां धुवून वचूं दी. आमच्या सोडवणाऱ्या जेजूचे नांवेन Amen. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारव्या आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारांचो आसनाच्या देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोर्दान नदीन विचित्र गुणांनी पवित्र स्थानान तुवें नवें देणें पोरगोट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोबन आमच्या मदें खरेंच आसा म्हूण आमी सोत मानता. स्वर्गांतान तुजो ताळो आमकां आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलोय आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुडबळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान तुवें ताका मागलोय आनी अभिशेक केलोय. देखून आतां सर्गीच्या देवदूतांच्या गायनान संतोशान आमी प्रितुमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Sorganizo sal
बापा करसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस्टमरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartazo gud. Gesù melo, Gesù ci gonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोल्योच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्यो गोंडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुरो जेवणपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोटजोडी मुखार पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवंत तुजे भाग्यवंत दोरदूत भाग्यवंत तुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सास्तांच्या सास्तां Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया Amce Baba Sorginच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवोसोन ओतरेकता तर आमकां तुज्यो उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें दोन मुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासना सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोमयात वेमोशे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू
भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कटसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. कोणवाल्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत कालतीपणी तुज्या लागीं आमी मागता. आमी तुजी कोरवी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें जिवीत जिवं दी. ही देणी आमकां फावो कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवेन आमेन. बसुया. कोपेला ज्यो कोडोन्यो आयज ह्या मिसाची मांडावळ केल्या सेंट एंटनी विभाग तांकां आमचे दिनवास. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली संवर्शें उलांडो विभाग आनी तिसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली संदेशकारां तें कोमिन्यावाचें मीस. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूंक पयल्या मिसाक घुटणीबाट आनी दुसऱ्या मिसाक सिनायबाग. दोर्मदान पयले तारखेर 9 वर्साक जालां तें 50,070 रुपया. दुसरेर आयतारा दिसा दोर्मदान जालां तें 11,603 रुपया. कपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार न्यू मोन्सोन रावपी 5,000 रुपया. एक बरो देखणार कोंचें रावपी 10,000 रुपया. एक बरो देखणार आनवटें रावपी 10,000 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. ह्या दिसांनी जुजेवाजाची नोवेना चालू आसा आनी फुडल्या आयताराक परब. दर दिसाक पयल्या मिसा उपरांत आनी आयजूय पयल्या मीस सोंपल्या उपरांत जुजेवाजाचो तेर्स आमी करतले. बाबू भयणीनो, जुजेवाजा खातीर भोक्ती चडोवचो आयतार मनयता तेन्ना एक मुर्ती तरी आमच्या आल्तारार दवरची घरान आसा त्या. आनी एक मुर्ती तरी ताची दवरची कित्याक तो आमचो गोंयचो पूत. जायतें बरेंपण ताणें आमकां गोंयकारांक दिलां. तो चिंततालो तो करतालो त्यो वस्तू 3 शेंकड्या उपरांत पवित्र सभेन त्यो वस्तू आतां करता. पूण जुजेवाज पयलोच त्यो वस्तू करून जियेलो. जाल्यार ह्या भाग्यवंत मनशाक ताचें पुण्यवंत जिवीत ताचें भाग्यवंत जिवीत आमकां स्फूर्ती, आमकां गोंयकारांक स्फूर्ती, आमकां सगळ्यांक स्फूर्ती. ह्या खातीर ह्या आमच्या भाग्यवंताची जिवीत वाचुया आनी ताचें नियाळ करून आमचें जिवीत बदलुया. फाल्यां 10 तारीख PBCच्या वांगड्यांक 6:45 जमात आसा. वांगड्यांनी चुकयनासतना हाजीर जावचें. वाड्याच्या फुडाऱ्या लागीं मागता वाड्याचें तुमी नोकेत्र करून म्हाका दिल्ले क्रिस्मसाक घालूंक. देव बरें करूं तुमकां. मातसो म्हज्या रेजिडन्सान तुमचीं नोकेत्रां आसा वाड्याचीं नोकेत्रां परत व्हरचीं म्हूण म्हजो उलो. SSUP संस्था आपल्या कितेंय तरी मेळून घेवंक आनी आपल्या गरीब वांगड्यांक आदार दिवंक तुमच्या आदाराचेर पातयेता. तांकां कितेंय तरी तुमची मजत करची. बाबा भयणीनो, महामारी वाडत आसा ह्या खातीर मास्क घालचे, सॅनिटायझराचो वापर करचो आनी वॉलंटियर सांगता ती तुमी आयकुचें. बाबा भयणीनो, एक बरी वस्त दिसता आनी कोण म्हणटाय खंय मास्क घायनासतो कोपलाको गेल्या बरें, कोपलाको फ्री मास्क मेळटा म्हूण. ते फ्री मास्क कोणें तरी म्हाका दिलां आनी म्हज्यान तुमकां फ्री दिवपा जाला. तेंगे कश्ट बिस्ते पिड्याक नाकाय. चुकोन येयलो वो केन्नाय विसरोन येयलो सोजमो येता. केन्नाय गान येयलो तो मास्क तुटोता सोजमो येता. पूण मुद्दम करून कोपलाको मास्क मेळटा फ्री मास्क मेळटा म्हूण तशें कोनाकाय. त्यो वस्तू बऱ्यो न्हू. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो
आमचे शिमितेरीन भितर सरतना मदेकात 2 पेगांव आसा. ताचेर नीश कांतयलोले आसा. घातलेली शिमीट आनी फातर पडटा. देखून ते नीश दुसरे सुवातेर घालूंक सोदता आनी नव्यान फातरींनी बांदूंक सोदता. कोणाक आडकोड आसा जाल्यार पदवीगाराक वचून सांगचें. काम फेब्रुवाराच्या म्हयन्यान सुरू करतलो. ताच्या आदीं तुमची कोडोवणी केल्या चांतालेशाच्या ताळ्याचेर बी आनी निमणी कोडोवणी. तुमची आडकोड आसा जाल्यार पदवीगारा लागीं व्हरून दिवची. आयज आमची 22 भुरगीं पयलेच फावटी क्रिस्त प्रसाद घेतली वो जेजूक शेवतली. तांचे पासत आयच्या दिसाक मागुया. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणे. स्वर्गीच्या बापा आमची काकूत कर. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पोदेदार आनी काकुसार बापा थोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान अमोलीक रक्तान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपून उडय. तिचो व्हायरस उलपावन उडय. भोव काकुसारा बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कोश्टोतल्या आमच्या भावा भयणीचेर कोश्टोतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मोजतीन आनी तुजे पदवेदार मोजतीन ही मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू. इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू. पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर. पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर. पिडेस्ताची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर. पिडेस्ताची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारे भाग्यवती मारे तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका हे आकांताच्या वेळार. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपण बोलले सुरेस्पो तुजें तें आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बायेती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.